आम्ही हांगा आमचे काँग्रेसचे खोर्लेचे आमचे म्हापशेचे युवा अध्यक्ष बाब अमनशिव तिवरेकर तशेंच आमचे एक्टिविस्ट आनी सोशल वर्कर आमचो प्रवीण आसोलकर तसोच दिलीप नाटेकर आमचे बऱ्या पैकी सोशल वर्कर अमय कोरगांवकर म्हाजी वांगडी कौन्सिलर अन्वी कोरगांवकर तशेंच काँग्रेसचे युवाचे महाबळेश्वर तोरसकर सुदेश तिवरेकर पांडुरंग सावंत बाकीचे जावस्कर अशे हे तशेंच म्हापशेच्या वाठारांतले आयज आमी हांगा लोकशाही पद्दतीन हेचेर आवाज काडपाक हांगा आमकां आयज जमचें पडलें. कित्याक गव्हर्मेंट म्हणटा तशेंच आमचो MLA सांगता डॅवलपमेंट जाता डॅवलपमेंट करता पूण ही गोश्ट आतां 2-3 महिने जाले जे गटर जे हे गटर WRD पडटा पूण हो मेन गटर हो मेन नाला ही सगळी घाण हाडून हे तेवटेनसून क्रॉस जावन तो तेवटेन बोडगेश्वराच्या तेवटेनसून वयता पूण हेचेर आजून पासून कोणाचे लक्ष ना आनी हे नासल्या कारणान लोकांक हांगा फुकटचे आपले पाशयेस वयतात जी घाण लोकांचे आंगार उडटा लोकांक त्रास जाता आनी हांगा हे वाटेन जोन सध्या शिमेर खोर्ले ऑपोजीट बील म्हणून हांगा जो इशू आसा तो आसा नाल्याचो. हो इशू एक्चुली 2 वर्सां जाली आसा बट ह्या पावसान लोकांक खूब त्रास जाल्लो आसा. हेचो हेचे घाण उदक आसा सगळे जे पायप आसा ते चोक जाल्ल्या कारणान वॉटर फ्लो सारको जायना आनी ते उदक ओवरफ्लो जाता सगळो रस्त्यार उदक येता लोकांक हांगा थंय वता तांकां भरपूर त्रास जाता. चिखलाचे उदक जे आसा ते तांचेर उसळटा. ऑलरेडी आमी आमच्या तरेन हांगासर अलोंग वीथ CP शुभांगी वांयगणकर हेच्या बरोबरूय आमी आमचे प्रयत्न केल्ले आसा आनी म्युनिसिपालिटी रेजोल्युशनूय पास जाला की हांगा नवीन कलवट मारचो पण अजून जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती हाजेर कितेंच एक्शन घेना. सो आमच्या सगळ्यांचे एकूच मागणें आसा की बेगींतल्या बेगीन हो जो हांगा इशू आसा तो सॉल्व जावचो. कित्याक हांगा ऑलरेडी हे उदक वचून हांगा स्लिपरी इतकी जाल्ली आसा की कोणाचो कसलो अपघात जावं शकता. आनी जशें सुधीर भाईन आतां सांगलें की 8 दिसां भितर जर हे जायना जाल्यार आमी हांगा सगळीं जाणां हो रोड ब्लॉक करून हांगाच बसून थांब बसतली. हो वाळ व्हावत आसा. नांव सांग. म्हाजे नांव हिमांशू तिवरेकर. 2 महिने जाले हो वाळ व्हावत आसा आनी हो वाळ व्हावल्या कारणान हे जे कंटेमिनेटेड उदक आसा 2 महिने जाले व्हावता आनी शेतांत वयता. हांगासर 10 ह्या विसिनिटीन 10 बांयो आसा ते कंटेमिनेशन उदीक हे जर वॉटर टेबल कंटेमिनेट करीत आनी कोणाक फाल्यां त्रास जायत हेल्थाच्या प्रमाणे जाल्यार एका जबाबदार कोण आसतलो. एका जबाबदार आमी ठरयतले सारकी म्युनिसिपालिटी आनी आमचो जे अधिकारी आसा तांकां आमी जबाबदार ठरयतले. दुसरी गजाल दुर्दैवाची गजाल म्हटल्यार BJP ऑफीस फुडल्यानूच आसा. 1 किलोमिटर सुद्दां BJP ऑफीस ना. BJPचो फ्लॅग लायल्लो आसा हांगासर पूण इतले लिडर्स येवन गेले सिटी रवी येवन गेलो CM सुद्दां हांगा येवन गेलो जोशवा येवन गेलो पूण हांगासर कांयच जाल्लें ना. म्हाका दिसता आयज BJP फक्त राजकारण करूंक उरल्या आनी समाजकारण थंयसरूच उरलां. हांव मागतां की हे जे लोक आसा जे कोणाक हेचो चार्ज दिला तेणें हे बेगींतल्या बेगीन करून घेवचे. इलेक्ट जावन दिल्ले आसा ऑपोजिशन पॅनल जे सध्या आसा ते पॅनल दुसरे आसा BJPचे. सो हांगा BJP काँग्रेस खंयच्यो पार्ट्यो नाका. हे जे आसा समस्या ही लोकांची समस्या. हांगासर लोक वयता अमय एकटोच अमयचे बायल वचना हांगासरल्यान हांगासरल्या फूल लोक काणकेचे जावं वेदला खंयचे लोक वयपाचे पळय ते लोक येता वयता हे लोकांक प्रॉब्लम जाता. सो हांव मागतां आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन स्पेशली की बेग्यांच्या बेग्यान तुमी हेजे कितें तरी सुक्ष्म काडपाचो आनी तो जो गटर जो आसा ताका वाड आहा एक्च्युली वयपाक तो नाला जो आसा तो ओपन करून तेज्या पोंच्यान वाड करपाची आनी हांगासरल्यान जे रस्त्यार येता पळय ते बंद करपाचे. थोडे कित्याक गोश्टी अशें की लास्ट म्हजें नांव अमय कोरगांवकर. फाटले एक जवळ जवळ 1-1.5 महिनो पयलीं हांव हांगासर आमच्या लोकल आमदार जोशवा हाका सुद्दां मेळिल्लो तो सुद्दां हांगासर आयिल्लो आनी मिस मिडिया सुद्दां आशिल्ले सांगता आमच्या बरोबर तेन्ना बायक सुद्दां घेतलेलो. तेणें सुद्दां एक आश्वासन दिल्लेलें कितें सांग की आपूण बेगींतले बेगीन हें काम करतलो म्हणून आनी तेन्ना म्हाका एक दिसलें कितें सांग हय खरेंच एक मातसो येयलो आमचो आमदार म्हणून एक एटलिस्ट मातसो लेट जालो तरी सुद्दां येयलो त्या हिशोबान दिसलें बरें कितें तरी जातलें म्हणून. म्हणटा आयज त्या गोश्टीक जवळ जवळ 1 महिनो जालो. आयज खरेंच म्हाका एक ताका प्रश्न करपाचो दिसता कितें की
एक वॉर्ड क्रमांक 18 हंगासर एक तुजे कितें पर्सनली जें कितें आमच्या बरोबर जशें कितें आसा, आमी जर ऑपोजिशन आसा म्हणून कितें तुवें कितें आसा हें अशें तूं करचें न्हू, ही हांगासर ही पॉलिटिक्स खेळचें न्हू तुवें, कित्याक की जेणे करून लोकांक त्रास जाता. हांगासर आयज अक्षरशा आपलो शेळो येयलेलो आसा हांगासर, आमी तो ब्लिचींग मारून ही कुशींसून ही एक चर मारून आतां उदक थोडेशें डायवर्ट केलां. आनी हांव फक्त इतकेंच मागतां कितें सांग की हें काम जें आसा कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी तुमचें जें आसा की सगळ्यांनी एक बेगींतल्या बेगीन करचें, नाल्यार तर आमकां सामको एक आमी इशारे दिता कितें सांग की आमकां आमी योग्य तें आमी कितें तरी करतले, मागीर ही जबाबदारी आमी घेना.